महत्वाची गजाल की प्रत्येक गोष्ट फॉलोअप करची पडटा। तुमकां खबर आसतलें की 5 महिने पयलीं डिसेंबरान सुमार एक एक्सिडेंट जाल्लो शिरदोना। संजना सावंत म्हणून एक धाकटें चेडूं आसा पळय, तें पिड्ड्यार जाल्लें, ऑन द स्पॉट गेल्लें। आनी ताजे नंतर आमी हांगासर आगशी पुलीस स्टेशनान फॉलोअप करून ती FIR रजिस्टर सुद्दां करपाक टायम काडटालो। FIR रजिस्टर करून घेतले, इन्व्हेस्टिगेशन करून घेतले आनी इन्व्हेस्टिगेशन करून सुद्दां घेवन 5 महिने लागता अजून पर्यंत इन्व्हेस्टिगेशन तयार करून ते चार्जशीट करपाक। आज व्हेरी क्लियर जाता की सगळ्यांक खबर आसा 21 वर्सां आसलो जिवबा दलबीची भयणीचो चेडो। आनी आज एक गजाल क्लियर केल्ली आहा की कोण तर पोलिशन आसा, कोण तर पॉलिटिशियन आहा जाल्यार ताका सामान्य मनशाक न्याय मेळपाचो ना। 5 महिने लागता तुमकां चार्जशीट करपाक लागून। आनी अजून पर्यंत म्हणटा पुलीस आमी एक स्टेटमेंट घेवपाक जाय आनी कोणा कडेन स्टेटमेंट घेवपाक जाय। अजून कितले स्टेटमेंट घेवपाचे उरला तुमी? कोणाक लागून तुमकां सप्रेस केला? कोण सप्रेस करता? चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, यू हॅव टू आन्सर दीस। तूं जेन्ना म्हणटा पळय हांगासर पुलिसान फ्रिली सोडला म्हणून, आज पुलिसान फ्रिली सोडलेलें ना तुवें। पुलीस स्टेशन सुद्दां फ्री सोडलेलें ना। आज कित्याक लागून प्रेशर आहा तांचेर? चार्जशीट रेडी करपाक लागून इतलो टायम लागता तुमकां? म्हणजे हेतून क्लियर जाता की आज पयसो आसा जाल्यार सगळ्यो गोष्टी आसा। आमी बाणास्तारी एक्सिडेंट पळयलो, तीच गजाल जाल्ली। आज जे भुरगे, ल्हानशे भुरगे 18-19 वर्सांचे भुरगे जर एक फॅमिलीक वयता पळय, तेन्ना आज ती फॅमिली मेंबर घरा कडेन येवन सांगता आमकां आज ती स्वप्नान सुद्दां दिसना म्हणून। इतलें दुख्ख जाल्लें आहा तांकां, इतलें दुख्ख जाल्लें आसा आनी आज तें दुख्ख हे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक कळना काय कितें? आज व्हेरी क्लियर जाता की हे जे आसा पळय सिच्युएशन हाती भायर केल्लें आसा। आमी एक्टिव्हिस्ट आयज फॉलोअप करपाक लागून आयिल्ले आसा आनी आमकां 7 दिसाचो टायम दिल्लो आसा। ती SP सुलेखा म्हणून आसा, ताणे एक्चुअली चार्ज घेतलेलो आसा की सगळ्या 7 दिसां भितर आपूण हे चार्जशीट करून येता आनी 7 दिसां भितर ते चार्जशीट जायना जाल्यार आमकां मोर्चा सुद्दां घेवन येवपाक पडटलें। हांगासर DCPच्या दारान सुद्दां आमी मोर्चा घेवपाक फाटी फुडें रावपाचो ना। आमकां एश्युरन्साच्या प्रमाणे 7 दिसां भितर ते ह्यो गोश्टी करिना आनी 7 दिसां भितर आमकां कोणाचो प्रेशर येयलो पाहिजे आमकां हे लागना। आमकां कळून आयिल्लें आसा की हे प्रेशराक लागून हे फाटी उरलेले आसा। पिंगे म्हणटा ते सस्पेंड केलेले आसा। हे सस्पेंड कित्याक लागून केलो ते फायन आनी कोणी ते सस्पेंड जाता आयो ऑफिसर, तर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची न्हू। ही रिस्पॉन्सिबिलिटी PIG, ही रिस्पॉन्सिबिलिटी पुलीस डिपार्टमेंटाची। दुसरो कोण घालून तो काम करपाक घेवपाक जाय आशिल्लें। जर वाय इट इज टेकिंग सो मच ऑफ डिले? आतां म्हणटा नवीन सगळे जाण म्हळ्यार प्रत्येक फावटी ट्रान्सफर जातलो आनी मागीर तुमी केसीस पोस्टपोन करीत रावतले, चार्जशीट पोस्टपोन करीत रावतले। दिस इज नॉट फेअर। तिका जस्टीस मेळपाक जाय अशी आमची आशा आसा आनी सगळे पुलीस एक्टिव्हिस्ट आपल्या मुखार आयिल्ले आसा। वेल आतांच आमी सगळी पळय ही अवय त्या भुरग्याची ती चलीची संजना सावंत ते एक्सिडेंट जावन बसल्ले ते डिसेंबराक। ताची आवय बाय अनिशा सावंत, ताजो बापूय आमचे बरोबर आसा, ताची आजी आसा, ताची मावशी आसा, ताची मामी आसा। आयज आमी कित्याक लागून आयली? आमी हांगासर येवपाक पडलें आनी हेजेर हांव निशेध करता की आमकां सोशल एक्टिव्हिस्ट हे टू कम द डिसीज ऑफ पेरेंट्स एंड फॅमिली who died on an accident in शिरदोना जेन्ना ताची व्हडली चली संजना सावंत आसा, ती आतां सुमार 21 वर्सांची, रायट? 21 वर्सांच्या आसपाची। ती आपली धाकले भयणीक खंय पावपाक आपली स्कुटी, जी 1 वर्साची कितें आशिल्ली, न्यू स्कुटी आवय बापायन घेवन दिल्ली, ती धाकले भयणीक खंय पावपाक वताले स्कुलाक, पावपाक बरें सुसेगाद वताले। शी वॉज ताणें आपले सगळे कायद्यान वताले। शी वॉज फॉलोईंग ऑल द ट्रॅफिक रुल्स एंड द ट्रॅफिक लॉज। ताणें हेल्मेट घातिल्लें, ते आपली स्लो स्पिडार आशिल्ले, भितरल्या रोडार वताले। ते आपल्या भयणीक घेवन वता आसतना सडनली खंय एक बसीक, एक कदंबा बसीक, ताच्या बापायन म्हाका आतां CCTV फुटेज दाखयल्या, त्या बसीक न्ही कोण तरी एक भुरगे येता, ओवर स्पीड करता आनी संजनाक उडयता आनी संजनाचे हेल्मेट एक तोपाक पडटा, संजनाची तकली धाडावन पडटा, संजना इज डेड। 21 वर्साची चली। आयज आमची गोवन गर्ल इज गॉन। यू हॅव सीन इन द पास्ट सिद्धी नायकाचे कितें जाल्लें आसा ते। आयज आमची चली वचपाली आनी 5-5 महिने लागता तुमकां चार्जशीट करपाक। जेन्ना आयज आमकां ST समाजाचो तुमचो सेक्रेटरी देखून जावं तो रामा शंकर सगळ्यांनी उलो मारलो आमकां, तेन्ना वी केम। आनी आसा भितर कोण बशिल्ली असिस्टंट SP सुलेखा जगरवाल। I fully have that faith in her and I am hoping that she'll give justice. But I want to notice that the police department has failed. From top to down, bottom, police department has failed in Agasai because 5 महिने लागतात, एक चार्जशीट फाईल करपाक 5 महिने लागतात। आमी बारीक कितें केलें, सोसायटीक लागून लोकांक लागून केलें जाल्यार आमची चार्जशीट करपाक तुमकां टायम लागना मरे। आनी कित्याक डिले जाला काय म्हणून
ती सांगता इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर जो आशिल्लो पिंगे इज सस्पेंडेड. पिंगेची कर्तुत्वां म्हाका खबर आसा, पिंगे सस्पेंड जालो आसत, बट ताणें इन्फॉर्मेशन दिली आसतली, ताणें फायल रेडी केली आसतली. आनी 5 म्हयने आतां म्हाका स्वप्नील इज लुकींग इंटू मॅटर. हांवें सुलेखा जगरवाराक इतलें सांगलें, तूं एक बायल जावन आसा, तुकाय खंय तरी भुरगीं आसतली, तूं चीत या आवयचे काळीज कितले रडटा आसतले. दोगांय चलयोच तेका, व्हडली चली आतां कटार वचपा आशिल्ली, आयज ती चली ना. आवयक खबर आसता पोटान जल्मा काडून भुरग्यांक शिकोवन आपल्या पोटाक मारून कश्ट करून ताका पायर वयर करपाक आयज ताचो संवसार ओपन जावपा आशिल्लो, ताचें फ्युचर आशिल्लें, ताचे ड्रिम्स आशिल्ले, दीस स्कॅटर्ड. सो नाव वी टोल्ड हर वी डोंट वॉन्ट दी स्टोरीज. We told the assistant SP, we don't want your stories, you give us the ultimatum, tell us the time. How long it will take, because as for our knowledge, we come to know, even the FIR was not being getting lodged. It was not getting. FIR करना आशिल्लें, प्रेशर घातता की खंय FIR खंय तरी केल्या. आतां तिका आमी डिमांड केलो की आमकां सांगचें, तिणें आपल्या आतांचे इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर जो आसा स्वप्नील आपयले, आमी ताचे कडेन उलयल्या. वी सेड द फॅमिली इज कॉपरेटिंग. हे सदांच ती येतात, सदांच ती मरतात. अरे कायदो कित्याक आसता. आणि आम्ही जसे रामान सांगले तसे आम्ही तिका सांगला ये हमारा म्हणले लॉ अँड ऑर्डर से म्हणले ये हिल गया है म्हणले भरोसा. बिकॉज क्लासीक केसीस जायत्यो आसा, बट द मेन क्लासीक केस इज द बानास्तारी. जे पयशे आसा पळय ते कशे तरी भायर सरता. सगळ्यांक खबर आसा. एकलो पुलीस सांगतालो खंय मेळ्ळें बॉडी म्हणून पेणजीम एक्सिडेंट जाला कितें म्हणून तो मेळ्ळें म्हणून डिवायस पी. एकलो पणजी सांगतालो, दुसरो सांगतालो पोंडा मेळ्ळें म्हणून तो एक्यूज. पळोवपाक गेल्यार सगळ्यांक खबर आसा हांगा पयशाचो खेळ चल्ला, हांगा इन्फ्लुएन्साचो खेळ चल्लेलो आसा. हांगा जे मनशा कडेन पयशे आसा, पैसा फेको तमाशा देखो जाला. हे जावचें न्ही. तो कोणूय जावं, तो DYSPचो भयणीचो चलो जावं, तो SPचो बायलेचो चलो जावं, वो कोणा CMचो चलो जावं, आमकां तें नाका. कायद्या मुखार डिफरन्स ना. कायदो तो कायदो. ही गरीब आनी ती रीच म्हणून चार्जशीट जावपा जाय. आमी सगळे एविडन्स दिल्ले आसा, CCTV फुटेज आसा. जे रॉंग आसा ते कायद्यान कितें आसा ते जावपाक जाय. कित्याक ह्या आवयच्या काळजाक खंय तरी जस्टीस मेळपाक जाय. 7 दिसांचो टायम दिला आमी. SP एसिस्टंट जे आसा सुलेखा जगरवारा आमकां उतर दिलें आसा. 7 दिसां भितर जायना जाल्यार आमी ताका इतलें सांगलां की आमी सगळीं इतले आयज जाणां यू विल सी आफ्टर 7 days this police station will be flooded by the protest. तेन्ना 2-3 बसी तुका हाडून आमकां अरेस्ट केल्यार चलता, पूण आमी ह्या चलयेक लागून ताच्या आत्म्याक शांती मेळपाक जाय, जस्टीस मेळपाक जाय म्हणून पेरंट्सा खातीर आमी झगडटलीं. तशेंच हांव खूब हॅपी आसा की दॅट ST समाजाचो पळय तांचो सेक्रेटरी हांगा आसा, ताणें देखून रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा. तो शी इज बिलॉंगींग टू द ST समाज. This buck falls on you. Please look into this matter and see that the charge sheet is done within 7 days and the criminal, the accused, has to be where he is supposed to, behind the bars. तेन्ना हो एक्सिडेंट जाल्लो तेन्ना आमी रिप्रेझेंटेशन दिल्लें. तेन्नाय अशेंच जाल्लें की FIR रजिस्टर करपाक तो फुडें फाटीं जातालो. आनी जेन्ना आमी हांगा येवन ताका सांगलें आनी ताका रिप्रेझेंटेशन दिलें, तेजे नंतर FIR जाल्लें आसा. आनी अजुनूय तेजी चार्जशीट फायल जायना. परत आमी एसिस्टंट SP मेळ्ळो आनी तिणें एश्युरन्स दिता 7 दिसां भितर ती चार्जशीट फायल करतली म्हणून. आनी तिणें सांगलां की काही लूपहोल्स आसा, काही थोडे लूपहोल्स तांकां रेडी करपाक जाय. आनी आमी आशा आसा की 7 दिसां भितर ते करतले म्हणून. आमकां परत हांगा येवपाचो जाल्यार मुद्द्या घेवन येवपाची पाळी ते हाडची ना अशें आमी आशा बाळगिता. आनी हांव आनी एक सांगपाक सोदता की आमचो कमिशनर आनी हे केसीचो सुमोटो घेवपाक जाय. भुरगे जीव गेल्ले आसा STचो आनी ते कोणाच्या दुसऱ्याच्या निग्लिजन्सा खातीर आनी तेजो जीव गेल्लो आसा. आनी ताका लागून तेणी ह्या केसीचो कॉग्निजन्स घेवन सुमोटो घेवचो आनी पुलीस डिपार्टमेंटा PI त्यांनी नोटीस धाडची की इमिडिएट तेजी चार्जशीट फायल करची.
हांव गोंयचो सीएम बा प्रमोद सावंत हेका सांगपाक सोदतां ईच एंड एवरी टायम तुजें होम डिपार्टमेंट जें आहा तें फेल जाल्लें आसा. तुजें होम डिपार्टमेंट फेल जाल्लें आहा क्रायम कंट्रोल करपाक आनी केस एक्सिडेंटल बीन थंयसर त्या न्याय दिवपाक. नायकाची केस सुद्दां आमी बाणाची केस पळयली तितून एका पुलिसाचो सुद्दां आवय बापूय एक्सपायर्ड जालो. केले ते सुद्दां आमी आयज भुरग्याचो एक्सिडेंट जालो हांगासर हांगचे पुलीस स्टेशनाचेर केस रजिस्टर जाल्ली तेचे अजून चार्जशीट फायल जायना. डिले कित्याक? पुलीस पगार मेळना, 1 लाखाक पगार मेळना जाल्यार तांकां मागीर टास्कुले जातात सारके. जाल्यार आमकां चार्जशीट बीन फायल करपाक हे डिले कित्याक? जर तूं जाल्लो तो सस्पेंड जालो दॅट इज युअर प्रॉब्लम. ते आमचें कन्सर्न न्हू. जी केस ज्या टायमाचेर सॉल्व करपाक जाय त्या टायमार करपाक जाय. चार्जशीट त्या टायमार फायल करपाक जाय. तुमी म्हणटले 3 वर्सां आमकां टायम आसा. 3 वर्सां टायम घेवन ती दुखलत मागीर सेटींग थंय जायना तें. आयज लिटरली आमच्या गोंयच्या चोड वांगडा अन्याय जाल्लो आसा. आयज तेची फॅमिली ईच एंड एवरी टायम न्याया खातीर तेंच्या पुलीस स्टेशनाचेर येवन उठ सूट त्या पुलीस स्टेशनाचेर बसतले की रँडमी मजा पळयतले हो प्रश्न गोंयच्या सीएमाक विचारता. सरकार तुझ्या दारी, प्रशासन तुझ्या दारी, फोटींग उलयले तुमी आमचे कडेन, भिवपाची गरज ना, फोटींग उलयले तुमी आमचे कडेन. आयज चोडवाचो आवय बापूय कितले म्हयने जाले ह्या पुलीस स्टेशनाचे पायरी झरयता मरे आनी न्याय मेळना अजून मेरेन. चल्ला कितें? मागीर आमी जर उलयले जाल्यार मागीर आमी वायट. पूण आयज एकूच तुका शिटकावणी दिता. 7 दिसाचो टायम दिला. 7 दिसां भितर जायना फुडें मागीर तेजो परिणाम भोगचो पडटलो. न्याय मेळपाक जाय. आवय चेडवाची म्हाका न्याय मेळपाक जाय. हांव सांगपाक सोदतां हे पुलीस स्टेशन जें आसा न्हू तें कित्याक बसयलां? लोकांचें बरें करपाक काय लोकांचें वायट करपाक? म्हाका लोकांचें वायट करपाक बसयलां म्हणून. कारण ते म्हाज्या चेडवाक एक्सिडेंट जाल्यार आयज 5 म्हयने जावन गेले जाल्यार म्हाज्या चेडवाचेर रिपोर्ट तयार जायना. आनी जेन्ना आमी हांगा पुलीस स्टेशनार येता तेन्ना आमकां सांगता जो मनीस कडेन ज्या सरा कडेन तुमची केस जाली तो म्हणटा ट्रान्सफर जालो. जर ट्रान्सफर जालो तो सर जाल्यार दुसरें सर ना. जाल्यार म्हाका अशें उलोवचें आहा की आतां पर्यंत आमी ताका टायम दिलो आसा. त्या टायमा पर्यंत जायना तर आमकां जाय तशें जायना तर म्हणल्यार जाल्यार सांगूंक जायना आमी फुडें कितें करीत तें म्हणून. आमी मिडिया घेवन आमकां जाय तें करतले. म्हाका जाय आमी तुमकां टायम दिला ते जावपाक जाय. ना जालें जाल्यार आमी मिडिया घेवन बसतले. तुम्ही इशू बद्दल लोकल आमदार आहात केन्ना मेळ्ळे तुम्ही इशू तांकां हेल्प तुमचे लोकल आमदार न्हू रे सगळे दिवशी आमदारां कडल्यान हेल्प घेवपाची. पुलीस स्टेशनाक कित्याक आहात तर? कित्याक आमदारांची हेल्प घेवपाक जाय? पुलीस बसले पगार घेयना. आमदारांक स्वताच्या आमदारांक स्वताय दिवशी घेवपाक जाय. तेंचे कॉन्स्टिट्यूशन केला टायमास करपाक गेले हांगासर. वोटिंग मागून येयला तेन्ना ते काय म्हटल्यान सांगले कितें सांगले हेज्या व्हडले चेडूं मेला तेन्ना तुमी ना म्हटले आमच्या दारान जग घालूंक ना नाल्यार कितें फुडें केला काय म्हण विचारूंक ना जाल्यार कितें करपाचें काय म्हण तिंका हांवें पळय विचारला उगीच रावपाचें काय म्हणलें तुमचे कामां सारले म्हणटच तुमी ओगी वचले म्हटले. कांयच जाप करूंक ना तेणी. आमदारांक काय जाप करना कांयच जाप करूंक ना. अशें करून गोंयकारांक आसतलें आनी गोंयकारांक जाय तर दिवपाक घरा कडेन. प्रमोद सावंताक एक लास्ट सांगूंक सोदता. पळय तुवें आमकां पळयलां तुका कितले लोक जाय तांकां जस्टीस जावपाक लागून 100, 200, 500, 1000 आगची पुलीस स्टेशनान न्हू एक सांगूंक सोदता तुज्या दारा कडेन येतले. तुज्या दारा कडेन येतले जरी तर एक चार्जशीट जर 7 दिसां भितर जर जायना जाल्यार मागीर आमी कोण स्टॉप करपाक शकना. आमी जें कितें करपाक जाय तें करतले. लॉ एंड ऑर्डर सांबाळपाचें काम पुलिसाचें. जर तर पुलिसांक लॉ ऑर्डर सांगोवपाक जायना जाल्यार मागीर फुडली गजाल जी आमी करपाक जाय ती आमी फाटीं सुरू लॉ एंड कायदो हातीन घेवपाक पडलो जस्टीस मेळपाक लागून तांकां रेडी आहा. law justice denied. आवयची तुका पळय प्रमोद सावंत सीएमाक सांगता होम मिनिस्टर जो आसा तशेंच असिस्टंट एसपीकूय सांगता तुमी आमकां उतर दिला ते 7 दिसां भितर तुमी हे चार्जशीट करपाक जाय. डोंट मेक द फॅमिली कम टू युअर डोर स्टेप. दे आर ट्रॉमटायज. दे नो वॉट दे आर गोइंग टू. तांची काळजां रडटात तांकां न्हीद पडना तांकां जेवण वचना तांच्या चित्ताचे सुवातेर तुमी तांकां एक्ट करता येता. मागीर कायदो कित्याक आसा आनी लॉ एंड ऑर्डर कित्याक आसा सगळे पुलीस बाबाद म्हणना हांव. पूण थोडे आसा जे हॅविंग good connection with the topmost
bureaucrats having topmost connection with the minister. Pressure falls here. No. लेमॅनात देखून तोच कायदो आणि रिचात देखून तोच कायदो असपाक जाय, समान असपाक जाय आणि कायद्यामध्ये डिफरन्स असपाक पडना.